भाई मोगाचो येवपा ते भाशेन आनी आपोलीन फ्रँको ओतले बसप लेओनोरा रोड्रिगीस ओतले बसप आंतोन सोजा एल्विनो कोस्टिस्लाव सोजा ओतले बसप आनी आल्बिनो पेरेरा ओतले बसप. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो योग तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा या देव मंदिरांत आमी आयल्या देवाक विश्वासून आनी देवाला मानून भाग्याक पावलो करो. I thank my God every time I think of you. And every time I pray for you, I pray with joy. जेन्ना तुजो उलास करता तेन्ना तुजे पासून हांव मागतां आनी जेन्ना हांव देवाक दिवपासता जेन्ना जितले फावटी हांव तुजे पासून मागतां तेन्ना खुशालकायेन उर्बेन हांव मागतां. मोगाळ बाबा जो हांव आमच्या बाबाचो उलास करून ताचे पासून मागून ताच्या जिविता पासून देवाक मारनावी आमी आमिसान नातो करता. एकूच आमचें मागणी जावन असले भक्ताचे पद उजळून उरला जाल्यार देवान ताका बसून सासणाच्या सुखांत पावोवचो. आनी विसाची भेट आपणाय फळावी जावन आमी पामकी म्हणून कबूल करुया. हांव पामकी स्वर्ग वेगळा देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो दुर्याव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा घालून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो उपकार, हो म्हजो उपकार, हो म्हजो उपकार. हे पासो बागेक सदांच सांगवार मारयेक सगळ्या विरोधांत आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी गोळाक प्रार्थना मागता. स्वर्ग वेगळा देव आमची काकूट करून आमची पातकां बसून आपल्या सासणाच्या जिवितांत पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाबा तुज्या बावटण्याची तूंच महिमा तुज्या भाग्यवंताचें तूंच जिवीत तुज्या पुता जेजूच्या पोंडा आनी पुरो जिवणपणा वरवीं तुवें आमची सरवण केली. आमच्या पुरो जिवणपणाचो दूत जिवांव तुज्या पुतान बावटतान मानून घेतलो. तो दया करून सासणाचें सूख भोगूंक ताका फावो कर. आमच्या सुन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करोदेव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणांत. भाग्यवन पावलो फिलिपकारान बरयलेली चिटी वेले वाचप. फिलिप शारांतल्या क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसतल्या सगळ्या भक्तांक तांच्या वडिलांक आनी सेवकांक पावलो आनी तिमोथ जेजू क्रिस्ताचे चाकोर ही चीट बरयतात. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचो उगडास करता तितलेय फावटी तुमचे पासत हांव देवाक आर्गां दिता आनी हांव तुमचे पासत प्रार्थना करता तितलेय फावटी खुशालकायेन तें करता. कित्याक तुमी शुभ वर्तमान आयकलें त्या दिसा जावन ते आज पर्यान हे परगटून तुमी म्हाका आदार दिला. जाणें तुमचे मदें हो बरो भाव सुरू केला तोच क्रिस्ता जेजूचो दीस येपर्यान हो वाव शांती पावयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. आनी तातूंत सगळ्या विशीं ही भावना आसूं म्हाका सगळो होप आसा. कित्याक म्हाका फावो जाल्ल्या देण्यान म्हणजे म्हज्या साकलींनी आनी शुभ वर्तमान
मागच्या आनी 3 वर्सां कामान तुमकां वांटो आसा. तुमकां म्हज्या काळजांत हांव घेवन आसा आनी जेजू क्रिस्ताच्या काळजान तुमचो सगळ्यांचो हांव कितलो मोग करता ताचो गोवाय देव. अदीक श्रेश्ठ हे तुमी सदांच वेचून काडून तुमचो मोग अदीक आनी अदीक वाडो म्हूण आनी तुमची जानवाय आनी वळख कोण जावं म्हूण हांव मागतां. हे बरी निर्मळ आनी निरपराधी जावन क्रिस्ताच्या दिसा तुमी तयार आसतल्यात. तेन्ना क्रिस्त जेजू आमचे सगळे उत्पन्न करता त्या प्रामाणीकपणाची फळां तुमी भरून घेतल्यात आनी अशी देवाक मेळटली महिमा आनी वाखाणली. देवाचे उतर घे, देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक सोय म्हणात, व्हडल्यान म्हणात. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरतात तेन्ना सगळ्या मनशां म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासतात. सर्वेस्पराची कर्तुबां उंचली व्हरली, ताचे संतोसतात तांणी ती नियाळची. जबाब सर्वेस्पराक सोय. मोहिमेमोन देवान केल्ले ते सगळे लोकलोकीत परजोडीत ताचे प्रमाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाळ. आपल्या बेजबिताचो तो आमकां उगडास दवरता, सर्वेस्पर माये मोगाचो आनी काकुतीन भरलेलो. जबाब सर्वेस्पराक सोय. उबी रावात. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एका सोनवारा दिसा फारिजिवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेलो तेन्ना ते ताका तिडून पळयताले. नायकूट जाल्लो कोण एक मनीस थंय ताच्या म्हऱ्यांत आसलो. धर्मशास्त्रांनी आनी फारिजिवां लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, सोनवारा दिसा पिडेवंतांक बरी करूं येता की ना, पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना ताणें त्या मनशाक धरून बरो केलो आनी धाडलो. आनी तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, तुमच्या कोणाचोय पूत वो पाडो बांयत पडलो जाल्यार सोनवार म्हणून रोखडोच ताका काडिनासतना तो रावत न्हू. ह्या उतरांक जबाब दिवंक तांचे नजो जाली. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. म्हज्या बाबा भयणीनो, आयच्या देवाच्या उतरांत आमी आयकता पयल्या वाचपान भाग्योन पावलो फिलिपकारांक इच्छीत बरयता आनी तो पयले सुवातेर तांकां देवाचो आशिर्वाद दिता. आनी आशिर्वाद म्हणजे
जेजूची कृपा आनी शांती तांकां हांव दिता. ही जावन आसा आशिर्वादाची कृपा. जेन्ना आमी ह्या वर्सा जावंक ना पूण पास्काच्या काळार तुमच्या घरान पास्काचो बेजिमेंत करून घेता, घोराकाचेर आशिर्वाद घालून घेता, तेन्ना पयलीं उतरां एका यात्रिकाची घरान जावन आसा, पीस बी वीथ यू, शांती तुमचे सगळे आसा. आनी हेच जावन आसा बाबा आयच्या काळार एकदम गरजेचें शांती आसूं, जावं फॅमिली, जावं समुदाया मदें, जावं शेजाऱ्या मदें, जावं समाजांत आयज शांती बिगडल्या. मनीस आपल्याच वाज्याचो जाला, मनीस आपलेच चिंतता, आपलोच फायदो पळयता, आपलें काम जालें मागीर दुसऱ्याची मार सोद, हेंच आमचें मन जालां. जायते फावटी आमी असल्या एके भाशेन चालीत आसा. आमची वागणूक कशी जाली, म्हजें काम जालें दुसऱ्याची मार सोद, म्हाका कितें मेळूंक जाय तें मेळलें दुसऱ्याचें पडो पाड, म्हाका वाट मेळ्ळी, म्हाका रस्तो मेळ्ळो, म्हज्या घरांत वचून दुसऱ्याचें आसूं न्ही कितें, मागीर म्हज्या घरा फाटल्यान आनी घरां आसात तांकां वाट ना, तांकां रस्तो ना, ताचें म्हाका पडोवंक ना. कसली चाल जाल्या बाबडे ना आमची. खंय वतले आमी हे सगळे, पूज आयला ते एकठांय ते खंयच व्हरना, हांगाच उरता, आमीच वेतल्या. देवा सो शांती आसप म्हणजे दुसऱ्यांची दया मोया, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावप, तेन्नाच ही शांती जाता. नाल्यार शांती जावची ना बाबडो. आमी बडे देवस्नांव करी, मिसाक वचोन सगळे करी, पूण शेजाऱ्यांक तर पावना, भरश्यांक तर पावना, गरिबांक तर पावना, कोणाचोय आदार मागतल्याक आदार दिना जाल्यार आमचें जिवीत बाबडो परके. हे भाग्योन पावून फिलिपकाराक एके भाशेन शाबासकी दिता, कित्याक तांणी देवाचें उतर आयकलें आनी आपलें जिवीत बदललें. बरी मनशां जावंक पावल्लीं आनी हिची बाबडो भाग्योन पावलो म्हणटा तसो शेवटाक तुमच्या बऱ्या जिविता वरवीं देवाक महिमा आनी वाखाणणी मेळ्ळी. देवाक महिमा आनी वाखाणणी बाबडो तुज्या आनी म्हज्या जिवितांतल्यान आमी दिवंक पावलो. कित्याक एक दीस ह्या संवसारांतल्यान भायर वयतत देवाक खूब खूब पळयो आमी तयार आसूंक जाय. हे दी आमचे शेवटाची निमाणी जिवीत. आमचो शेवट जावन आसा ह्या संवसारांत न्हय, आमचो शेवट जावन आसा एक दीस देवा मुखार आमी पावूं, देवा मुखार आमी आसूं, देवाच्या राज्यांत आमी आसूं, देवाक वाखाणणी आनी महिमा आमी दिवं. ही पयली आमची कल्पना जावंदी पावली. म्हणून शांती हाडूंक पावुया, बरेपण, मोग, दया, मोया सगळ्यांक दिवंक पावुया. दुसरे सुवातेर हाच्या शुभ वर्तमानांत हेच जेजू एका बऱ्यांतल्या बऱ्या उदाहरणान दाखयता. एका मनशाक तो बरो करता आनी खंयच्या दिसा बरो करता. जुद्या प्रमाणे सोनवारा दीस कांयच करूंक जायनासलें, सोनवारा दिसा तो बरो करता. जेजू दाखोवंक सोदता हे सगळ्या जुदेवांक, हे सगळ्या फारिजीवांक, हे सगळे मनीस जे चिंतताले आपूण व्हडले म्हूण, आपूण सात्वीक म्हूण, आपूण जाणार म्हूण, आपूण आस्तीक म्हूण, तांकां तो शिकयता. आनी कितें शिकयता? पयले सुवातेर तांकां विचारता, सोनवारा दिसा पिडेवताक बरी करूं येता की ना? हो मनीस कितलीं वर्सां पिडेत आसलो देव जाणा. हो मनीस कितलीं वर्सां दुयेंत आसलो देव जाणा. आनी देवासो ते फारीच्यो निमोर काळजाचे निश्ठूर मनीस सगळीं देवासो करताले. सिनोगाकान आनी देव मंदिरान पयले जागराचे पयले, पूण जिवितांत कांयच ना, पोलकेपणाचें पोलकेपण. आनी जेजू हें जाणा आसलो आनी देखून ताका पयलो विचार करता, सोनवारा दिसा बरें करूं येता म्हणटा. तुमी कितें जबाब दिवपाचें बाबा? तुमी कितें म्हणपाचें? फारीच्या भाशेन म्हणपाचें सोनवारा दिसा कांय करूंक जायना म्हूण? हो फारीच्या भाशेन फारीचो जबाब कितें जालो? पूण ते ओगेच रावले. तुमी कितें म्हणपाचें? ओगेच रावपाचें. प्रोएक्टीव म्हणल्यार ते ओगे रावना. प्रोएक्टीव म्हणजे बरें करूंक फुडें सरता, पयलें पावल मारता. ते ओगे रावले. तेन्ना जेजून कितें केलें? ताचें कुसलेपण पळोवन जेजू ह्या मनशाक बरो करता. शुभ वर्तमानांत आमी आयकता तेन्ना ताणें त्या मनशाक धरून
बरो केलो आनी धाडलो. ताचो परिणाम कितें जालो बाबा? जेजू कितें मेवलें? सगळें बरें केलां म्हणून कितें मेवलें? कुर्साचें मरण मेवलें. बरें करतल्यार सदांच कश्ट पावता, त्रास पावता. शांती हाडटल्या मनशाक सदांच त्रास पावता. शांती करतल्या मनशाक, दुसऱ्याक बरें करतल्या मनशाचे दुसऱ्याचे दोळे फुटतात. नाटकाय, जेलसी, हो मनीस बरो करता, हो मनीस सगळें बरें करता. फारिझीयांच्या काळजान ही जेलसी सुरू. आमच्या जिवितांत जायते फावटी बाबड्यो कसलीच चाल जाता. कोणी तर बरें करीत आमकां नाटकाय जाता, आमच्या पोटार चापता, आमकां बरें दिसना. आमीय करिना आनी दुसऱ्याकूय करूंक दिना. जायते फावटी आमचो अनुभव आमचे पयलीं कितें जाता, सॅक्टर लिडर आसता, समुदायाचे फुडारी आसतात, बरें करूंक सोदतात, पूण लोक कितें खबरो करतात. आनी आतां त्यो खबरो वस्तू वॉट्सॅपाचेर घातले, कांयचे काय घातले, कितेंय घातले, चिंती नासतना घातले आनी लोकांचें नांव कित्याक घेता. मामणीनो, ही व्हडली जबाबदारी आमकां. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दिता. आमी बरें करुया, देवाक मान दिवया आनी शास्त्राचें जिवीत जगूंक वावुरया.
Powitr, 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 darbaraco swyspół, solgani संसार कोरल्या तुझ्या भगवान, उत्सर्गी गाज जोय जोय, सर्वेश्वराचे नावीन येता जोय, उत्सर्गी गाज जोय जोय. बाबा, खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोय, तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरण सुसूक वेचे आनी ताणें उलो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ही आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत हें बरोबरें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. बाबार्ताचो दूत परगटुया, Gesù nero, Gesù giunza, Gesù नव्यान येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सडवणीची गास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटोल्या मातसो मेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर क्रिस्तांतले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या लागीं बाबा, फिलीप नेरी आमच्या मम्मी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकीक वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा जिवांवाची काकूट कर, ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन केलो. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा मणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीक मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोरजोडीक मुखामोड पळोवंक फावो कर. आंगां सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आमकां मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पती बागेन सुसेग बागेवर दवरून दिता आनी स्वर्ग गाडी तुका मानवल्यांक त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मांडवली. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पडलेला बाबा, सर्वोत्तर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सर्वोत्तराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन गीत घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पापां बोगोस आनी आमकां तांणेर पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगळ्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत आमकां सवस्था येता दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोत्तरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरशान वखलेता. तर आमकां तुज्यो गार काकुतीक स्वर्ग पातांतली सुटोय आनी स्वर्ग आकांतांतली वाटाय. सुर्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरदूतांक म्हळें,
तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाटपाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पोटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सुमेची शांती सदांच तुमचे सोबे आसूं एकामेकांक मोगान शांती दियात देवाचे शेवे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेवे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेवे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणात आपुया ती सोबी आनी सुबा ह्या वेळार ओत्मीक तोरेन आमी जेजूक आमच्या जिवितांत घेवया. ओत्मीक कुमयाव. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना कोणबळ्या बाबा पातळ करिना जावन तुवें आमकां जेजूच्या कुडी रोगतान नवी घोटाय दिल्याय. ह्याच कुडी रोगता वरवीं ज्यो हांव तुज्या पुताक पातकाच्या सोर पोतांत तो निकोड कर आनी मुयबेगून पुनर्जीवनपणान पावय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्कोर तुमचे सोबे आसूं सोर पदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोबेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद धाडूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मोगाड बाबा भणीनो, आमच्या मेल्ल्या भावाच्या
जुवांच्या कोणाशी आमी एकठांय जाल्या थोडी मागणी ताचे पासत ह्या वेळार आमी करुया. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. देव जर आमचे वाटेन आसा आमची राड कोण आसत म्हणटच कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिलो पेल्यान काडटलो. स्वताक दूख विंगडेपण दुमाळो तोरवार मरण जावं जिवीत जावं देवदूत व कुंवर जावं आतां आसा ते व फुडें आसतले ते जावं शक्ती जावं उंचाय व खोलाय व दुसरी कसली रचना जावन हांच्यान जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजूचो सांगात व जेजू कडेन आमचो तीर संबंद आमच्या क्रिस्ती जिवितांत चड गरजेचो आनी उंच मोलाचो. तो तर आमचे सवे आसत कोणाच्यानूच आमकां कांयच करूंक नजो. तो तर आसत आमकां सगळें मेळ्ळें. सासनाक आमकां ताचो सांगात. तर ह्या जिवितांत जेजूचो सांगात आनी संबंद सांबाळूंक आमचे कडेन जाता तितलें आमी करुया. शेवटाक थोडी मागणी आमच्या बापाक आमी आतां उबारुया. आमच्या मेल्ल्या भावाक जुवांक जेजूच्या सांगाता सुर्गेच्या सुखांत सासनांक जिवंक ताका फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी अजून जिवी आसाव ती आमच्या जिवितांत जेजू सवे आमचो संबंद तोडिना जावं पूण तो बऱ्या जिविता वरवीं अदीक तीर करूंक आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. हो संबंद तिरावंक वावुरतना त्रास कश्ट सोंसतल्या आमच्या भावा भयणीक जेजूच सवे तांणी आपणाक बळ मेळून घेवंक आमकां सुचोय म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मरण जेजू सोडशिल्ली आमकां कुशीन काडूंक शकना म्हूण आमकां उदास कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. प्रार्थुया भोव दयाळ बापा, जेजू वरवीं आनी जेजू सांगाता तुजे आनी आमचे मदें पातका वरवीं तुटलेलो तो बांदूंक संबंद पातका वरवीं तुटलेलो तो बांदूंक तुवें येवजिलें. ह्या तुज्या संबंदान सदांच अदीक तीर जावन वचूंक आनी आमच्या मेल्ल्या भावाक जुवांक होच सांगात फावो कर म्हूण आमी मागताव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभूय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकूय. काळजाचो उजवाड येसू मोनाचो प्रकाश येसू कुडीचो जिणेचो सूर्यास येसू. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सगळ्यांक तुमकां देव एक बरो दीस दिव. बरें न्ही. For the gift of my husband, a loving and very caring husband. He cared for all of us. He was a very caring father, grandfather, and a very, very loving and supportive husband.
He looked after all the needs, and today, though he's not there, I still feel that he's always caring, inspiring us as he always used to do. Thank you, my darling. I can thank you for everything that you are still for me and for my whole family. I'm sorry if I sometimes might have hurt you. Thank you for everything. He was a prayerful person, a person who lived by the teachings of the Lord. He always says that God is in each and everything that we do. Nothing goes against the wish of the Lord. So today, I am very much sure that he is enjoying the bliss in heaven. He is with Jesus, Mother Mary, and all the saints, angels and saints, praying for all of us, interceding for all of us. Thank you, loving Prabhu, to all of you. I take this opportunity to thank the priest, the parish priest, Father Anand, Father Adrian, who came all the way to celebrate this Mass for us. He has been a support and a spiritual guide for me, especially, and for my family all this time. He has been always there with us. I also thank all of you who are present here for the Mass. I thank those who were at the side of, at the last minute when suddenly he fell sick. Without thinking of any COVID, thinking about anything, who those who supported us and been with us. And very, very thankful to those, especially my sisters and Tiazinya, who have been with us this full month, giving me, especially me and my children, full support. I'm totally heartbroken, and that was my support for me. Thank you, all of you. Thank you very much. Thank you, and God bless you.